मूडवेळ्ळे कट्टेंगेरींत ह्युमॅनिटी संस्थेच्या स्वंत जाग्यार सुमार 85 झाडां लावून एक ल्हान दाट राण आसा करून भुरग्यांक आनी युवा जणांक प्रकृती थंय मोग उपजोवंक जबाबदारी उपजोवंक प्रेरण दिजय म्हणलो देय आमचो. आनी हे दोळस ह्या ह्युमॅनिटी वनाच्या प्रेरणान हेर जैते कडेन वडमट्टार झाडां लावून राण वाडोवचे प्रयत्न चालतेर आसा. ह्या वर्सा आमी ह्या जाग्यार आनी थोडी सडीत झाडां लायिल्ली देखून मेशिनार तण कट्ट करूंक कस्ट झाडां मोडतात देखून कामाच्या मनशांक मजुरी दिवनूच तण कात्री जाय पडला आनी विपरीत दाट तण वाडला. ह्या वर्सा पावसा दरम्यान जैतो नष्ट झाला मनशान प्रकृतीचेर हल्लो केल्ल्याचो परिणाम हो प्रकृतीचो प्रतिकार हो. आमी ह्या जाग्यार लायिल्ली थोडी झाडांय विपरीत पावसा लागून मेल्यांत. मुखल्या हप्त्यान त्या जाग्यार थोडी नवी झाडां तशेंच खाली जाग्यार सडीत थोडी झाडां आमी लायतल्या. ह्युमॅनिटी वनां जागो दानी मनेस्तिनेचो केल डिसोजा तशेंच झाडांक दान दिल्ल्या सर दानीचो आमी उपकार भोगतांव. येदोळ आमी लावंक चिंतिल्ल्या 85 झाडां पैकी 360 आनी 3 झाडांक आमकां पोशाक लाभल्यात. एका झाडाक रुपये 2000 देणगी दिवन पोशाक रावंक अवकाश आसा. दानींची नांवां ह्युमॅनिटी वनां ह्या जाग्यार शाश्वत आसतली. एक झड लावन कनिश्ट 3 वर्सां म्हणसर ताका उदक घालन ईट घालन पोस करूंक आसता. झाडाची सारखी जतन घेवंक आसता. तीं झाडां एक पावटी वाडोवन ल्हान रूख जालो तर ताजी सोबाय आमकां पिशार घालता आनी रचणाराक वाखाणता. जर कोणी परिसर प्रेमी ह्या योजनाक देणगी दिवंक आशेतात तर तुमी आमकां व्हॉट्सअपा मुखांतर संपर्क करूं येता. आमचो व्हॉट्सअप संख्या 9480201111. येदोळ गरिश्ठ 50 झाडांक पोशाक रावल्ल्या मनेस्त रोशन फेर्नांडीस आनी कुटुंब पालाडका हांचो आमी आभार मानतांव.